तुमचें नांव कितें? हांव कुर्सो गावडे फोंड्या बोरये हांगा रावता. ओके, बोरये रावता. बोरये रावता. आनी हें तुमचें पळय तुमी फाटल्यान हें करता तेका हे एका हो कल्पवृक्षाचे म्हणल्यार माड तेजे ज्यो चुट्टी आसा चुडत आसा तेजे चुट्ट्यांनी आमी हें करता जे आयटम आसा. माडाचे फक्त पयलीं चुडातूच जाताले म्हणल्यार मल्लूच विणटाले लोक. आमी ती एक दुसरी कलाकृती म्हणून एक करून पळोवया म्हणलें आनी मल्ल विणपाचें म्हाका भुरगेपणाच्यान आवड. हांव पयलीं आईच्या वांगडा विणटालो, आई म्हाजो गुरू. आनी तसो तसो एक एक आयटम करपाक लागलो. ते अशे आयटम खूब जाले आनी तो करीत गेलो. आनी ह्या वर्सा आमकां आर्ट एंड कल्चरान हांगा आपयलें की तुमची कला हांगा सादरीकरण करा. तशें आमी लग्नाक, देवस्थानाच्या वर्धापनाक किंवा हळद, मोंज हे सगळे फेस्टिवलांक करतात. तर आतां तुवें थोडे थोडे आयटम हांगासर केल्या पळय ते तेंचें हें सांगूंक शकता तूं कितें कितें हें आहा पळय तें? हय, हो आतां दिवाळेक आमी आकाश कंदील केला तो. हो आकाश कंदील केलो. तशें हे घरान झुमर लावपाक मेळटा किंवा तितून आतां लायट अजून चालू केल्ली ना, ते लायटीचेर मातसो एक वेगळो फील येता. वायट बॉल्ब घालता तशेंच ते आमी हेड केल्ले आसा. चेपे किंवा बेल टायप तशेंच ते आसा फुडें स्टार क्रिसमसाक आमचे नॅचरल पद्दती प्रमाणे कशें करूं शकतात ते आमी इको फ्रेंडली अशें दाखयल्ले आसा. तशेंच हांगा लॅम्प आसा दोन दिवल्यो. हय, हे दिवल्यो केल्ले आसा. तशेंच आमी हांगा गणेशाचो तो तुका आतां कितलीं वर्सां जालीं ह्या हितून ह्या फिल्डान म्हणल्यार म्हाका भुरगेपणाच्यान उमेद आहा. पूण आतां हें करूंक लागल्यार आमी 5 वर्सां जालीं. हें न्यू हें करपाक हय, आनी ऑर्डरी घेता. तर हे एका आतां तुवें घातला पळय तेन्ना कितलो प्रतिसाद आहा लोकांचो? प्रतिसाद म्हणल्यार हांगा आमकां पयलें फक्त डेमॉन्स्ट्रेशन आनी कम सेल. हय, म्हणल्यार जे लोकांक तुजे कडेन कितें कला आसती दाखोवपी. पूण कालच्यान पळय जाल्यार बरो प्रतिसाद येयलो. जी भुरगीं येता ती दाखय म्हणटा कशें करपाचें, आयटम कसो कितें करपाचो, किंवा परचेजूय केल्यो लोकांनी. तर लोकांची उत्सुकता तूं जायती आहा जेन्ना ती पळयता हांगासर येवन. लोक म्हणटा ही सद्या लुप्त जायत गेल्ली आसा आनी तुमी ही हाडली ती बेस्ट केल्या हांगा. सगळे कॉन्टॅक्ट नंबर घेवन गेल्या आमकां शिकपाचें. हांवें म्हणल्यार अवश्य शिकपाक जाता. तुमी वर्कशॉप कोत्ता कितें? हय, म्हाका 2-4 स्कुलांनी अशें आपोवन येलो की वर्कशॉप करुया भुरग्यां खातीर आनी हांवें ते स्कुलांनी केले. ओके. तुमच्या फोंड्या इस्कॉलानी आसतले म्हणजे फोंड्याच्या भायर? ना, म्हणल्यार वास्को स्कुलान. वास्को इस्कॉलानी गेला. ओके. फोंड्या स्कुलान 2-3 स्कुलां. ओके. आनी तुका आतां हें करपाक तुजो आनी कितें आहा? हो तुजो मेन वेवसाय वो तुका आनी कितें करता? ही म्हाजी आवड, हॉबी. हांव सर्वीस करता. पूण कामाच्यान येयलो म्हणटकीर म्हाज्या ती एक चुट्टा मेळ्ळ्यार पुरो म्हाका. हांव वाटेर खंय चुट्टा सापडलो घेता येता घरा, मोबायल घेवन बसपा जाग्यार हांव हें घेवन बसता आनी म्हाजे कडेन एक न्यू आयटम तयार जाता. म्हणजे तुजें आनी कितें न्यू कितें आहा जाल्यार न्यू येता मागीर. हय, एक करता बसता आनी चिंतता की अशें म्हाका करपाक जाय, चल करून पळोवया अशें. तर हें आतां फुडें वचपाक तुका दिसना हें फुडें वचचें म्हणून वचोंक जाय? तो सरकार कितलो तुका हें करता, सपोर्ट दिता म्हणजे हें फुडें वचपाक? सरकाराचो आहा सपोर्ट? सरकाराचो सपोर्ट म्हणल्यार हांवें तशें अजून आर्ट एंड कल्चराक किंवा तशें हें जावन अप्रोच जावंक ना अजून. म्हाजे कडेन ही कला आसा ती हांव सादरीकरण करता. पूण जे स्टाफ तेंचे आसा तेंच्यांनीच इंट्रोडक्शन केलें म्हाजें की असो एक मनीस आसा पुष्पन गावडे, तो आमकां अशी कला दाखोवंक शकता. ओके. तो तुका दिसता हें आतां तूं पयले पाट हांगासर येयला तर तुका दिसता हेजे थ्रू आतां तें वाडोंक शकता आनी वचोंक जाय फुडें? ही कला आतां इल्ली लुप्त जायत वयता. चुडात ते माडाचें कितें आसा तेका अशें म्हणटा. पूण आमचें तें गोंयचें झाड कल्पवृक्ष हें पयलींच्यान आसा, आनी आमी तेजेर हें करता. थँक्यू.